प्रत्येकान जर म्हटलं इंग्लिश ही जायच, बेसिक नॉलेज आणि बेसिक लँग्वेज ह्या दृष्टिकोनातल्यान सर्वसामान्य मनशाक सुद्धा इंग्लिश येवपाक जाय. ह्याबद्दल म्हजें दुमत ना, कारण प्रत्येक व्यवहार जो चल्ला ऑल ओव्हर वर्ल्ड तो मॅक्झिमम कंट्रीज जे आसा त्यो इंग्लिशींतल्यान चलता. सो इंग्लिश ही जाणा जावपाकूच जाय, पूण त्याच बरोबर मातृभाशा काबार जावपाक जायना. आनी त्या खातीर आमी कितें करपाक जाय, हे प्रत्येक गोंयकारान आनी त्या गोंयकारान गोंयांत आयिल्ले भायल्यान सुद्धा जे कोण लोक येवन गोंयांत रावला तांणी ताचेर विचार करपाक जाय. हाजेर उलयले आमी मातसो वेगळे विशय, कारण सरकाराचोच विशय. 3 म्हयने जाले सरकाराक, बरोबर कशें चल्लां सरकार? सरकार एकदम बरें चल्लां. एडमिनिस्ट्रेशन सगळें जाग्यार येत आयलां आनी 3 म्हयन्यांत म्हणजे फुडल्या 3 म्हयन्यांत कितल्योश्योच ज्यो योजना आसा त्यो आमच्यो मार्गाक लागतल्यो. कारण आमकां मदीं ही इलेक्शन आयली, एक आमचें बाय इलेक्शन आयलें, हाका लागून पंचायत इलेक्शन आयलें, हाका लागून आमकांय काम करपाक जाय तशें मेळूं ना. पूण एडमिनिस्ट्रेशन जाग्यार हाडपाक मेळ्ळें. खुबश्यो गोश्टी एडमिनिस्ट्रेशनाच्यो त्रुटी आशिल्ल्यो त्यो जाग्यार हाडिल्ल्यो आसा. मुख्यमंत्र्यान तातूंत भरपूर त्रास घेतला, आमी त्रास घेतला आनी ताजे बरोबरच आज आमकां एक दिसून आयलें की शिस्त इल्ली इल्ली येवपाक लागली. तुम्ही 2 महत्वाची खातें हाताळटात, एक PWD आणि एक ट्रान्सपोर्ट. तांचे इंटरनल गजाली भितर मागीर या, पण पयलीं जेन्ना तुमचे PWD दिलें तेन्ना सगळे जाण टिका करपाक लागले की तुमचेर हाजे पयलीं करप्शनाचे आरोप जाल्यात, तेन्ना तुमकां PWD दिवप म्हळ्यार परत करप्शन फ्री गव्हर्नमेंट खंय उरलें. हाव विल यू रिप्लाय टू इट? नाही, प्रत्येक कडेन म्हजेर आरोप जाल्या. हांव ज्या कडेन खाती हाताळ्ळ्या थंय थंय म्हजेर आरोप जाल्या, पूण प्रूव जालें ना. फॉर एग्जाम्पल HSRP म्हजेर मोठें आंदोलन जालें ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा आनी कमिटी नेमली गेली चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर. आनी चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर लॉ सेक्रेटरी आशिल्लो, त्यानंतर ट्रान्सपोर्ट सेक्रेटरी आशिल्लो, डायरेक्टर आशिल्लो, आनी ह्या सगळ्या कमिटीन रिपोर्ट दिलो की मिस्टर ढवळीकर इज क्लीन इन दीस HSRP. आय एम प्राऊड टू से. आंदोलन जालें, म्हजो पुतळो जळयलो गेलो, सगळ्यो गोश्टी जालो. तश्योच म्हजेर PWDचेर जाल्यो. पूण आज PWD 3 म्हयन्यांत जाग्यार हाडपाचो प्रयत्न हांवें केल्लो आसा आनी मुखावेले 3 म्हयन्यांत नक्कीच पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, कारण पयरूच जायका जेन्ना निगोशिएशन जाली तेन्ना आमी 35 कोटी रुपया, हांवें आनी मुख्यमंत्र्यान 35 कोटी रुपया टेंडराचेर देंवयले. म्हणजे इमेजीन कर, जवळ जवळ 13 ते 15% आमी देंवयले. हेचोच अर्थ कितें हो लोकांक कळपाक जाय. तुम्ही म्हळें की PWD जाग्यार घालपाचें चल्लां, मागीर तुवें हातांत घेतलो तेन्ना PWD जाग्यार नाशिल्लें? जाग्यार म्हटल्यार फॉर एग्जाम्पल हांव तुमकां एक गोश्ट जाता. सपोज एक फंड्स युटिलायजेशन म्हणून आसता, ते सर्टिफिकेट दिवचें पडटा. सपोज एक वर्क आसा आनी ह्या वर्काक जर समज 50 कोटी, एक रोड्स आसा, रुरल रोड्स धरुया, देर इज अ डिफरन्स. रुरल रोड्स, मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड, स्टेट हायवे आनी नॅशनल हायवे अशे जे डिफरंट रोड्स आसता तांकां प्रत्येक बजेट हेड दिल्लो आसता. ह्या बजेट हेडार समज रुरल रोड्स आसा, गांवचे रोड जाका आमी म्हणटात, थंय समज एक बजेट आमकां 100 कोटीचें दिलां जाल्यार आमी एट द मोस्ट टेंडर कितली काडप? 200 कोटीचे काडप. स्पील ओवर म्हणून आसता, बरोबर. स्पील ओवर जर धरलो जाल्यार डबल धरुया आमी. डबल जर धरली 200 कोटी. ज्या कडेन 100 कोटी बजेट आनी त्या कडेन जर 400 कोटीची टेंडर काडली ताका ताळमेळ काय उरना. म्हणजे अशी टेंडर येताली, अशी टेंडरां आयली म्हणूनच ही परिस्थिती जाली न्ही. त्या खातीर हांव जाग्यार हाडपाचो प्रयत्न करता. म्हणून हांवें जेन्ना PWD चलयली तेन्ना असले गोश्टी हांवें करूं ना. कॉन्ट्रॅक्टरांक वेळेवर बिलां मेळटालीं, कॉन्ट्रॅक्टरांक टायम टू टायम तांची बिलां तयार जातालीं. आज तेन्ना कितलेशे कॉन्ट्रॅक्टर आज बॉम्ब मारपाक लागले. कित्याक बॉम्ब मारपाक लागले? हांव मंत्र्याक ते दोश दिना, कारण मंत्र्याकूय म्हणून कोणी तरी हें सांगचें पडटा. एक तर ते ऑफिसर कमी पडले आसतले ताका सांगपाक, किंवा ताणें ताजें आयकून आसतलें. आज तेच ऑफिसर तुमचे बरोबर, आज तेच ऑफिसर म्हजे बरोबर आसा आनी आय हॅव कंट्रोल्ड एवरीथींग. म्हणजे जवळ जवळ आमी 300 कोटी आज पासून डिस्ट्रीब्यूट केले 3 म्हयन्यांत आनी ह्या म्हयन्यांत परत 100 कोटी दितले. आनी आय एम प्राऊड टू से इन नेक्स्ट 6 मंथ जो पास बॅलन्स जो आसा तो आमी जाग्यार हाडटले. कारण आमकांय थोडो टायम जाय, कारण टेंडरां जशी काडल्या 100 कोटीचें बजेट जाल्यार 600 कोटीची टेंडरां काडल्या. फॉर एग्जाम्पल हांव एकूच एग्जाम्पल दिता. डिस्ट्रिक्ट रोड म्हणून आसा, जे मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आमचे आसा, त्या हातूंत आमचें बजेट जर 60 कोटी आसा जाल्यार ती जवळ जवळ 200 ते 250 कोटीची टेंडरां काडल्या. शेवट
ही कामां जावपाक जाय तुम्ही आनी कितें तांकां सांगतात पेमेंट की जावपाक म्हाका जाय. याद जाता की लोक 10%, 12% उलयताले, तुम्ही सांगता त्या प्रमाणे 100%, 120%, हांव 200% अशें बी चलताले. हांव इतलेंच सांगता की आमी आतां जे जयका म्हणून प्रोजेक्ट आसा जो 1100 कोटीचो ताजेर आमी जवळ जवळ 13 ते 15% रिबेट कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान घेतली. आय एम प्राऊड टू से जवळ जवळ 35 कोटी रुपया फाटल्या लोकांचे वाचयले. लोकांच्या आमी ह्या एकाच हातूंत जी 4 टेंडरां आशिल्लीं तातूंत वाचयल्या. हाजोच अर्थ तुमी काडचो, हांवें सांगपाची गरज ना. सो ही इतली कोट कशी जाताली आनी कित्याक जाताली हो प्रश्न शेवट येता. शेवट हे लोकांचे पयशे आसा. दुसरी गजाल जी जाली ती म्हळ्यार तुमकां ट्रान्सपोर्टूय दिलें आनी तुमकां PWD दिलें. आनी सगळे जाण म्हणपाक लागले की इतली 2 म्हत्वाची खातीं एका मंत्र्याक कित्याक? काम करपाची पद्दत आसा. हांव दिसाक 18 तास कमीत कमी काम करता. हांव सकाळीं 5:30 उठ्ठां आनी सादारण 7 हांव काम करपाक चालू करता. ते रातचे 11, 11:30 पर्यंत म्हजें काम चलता. सो जें काम मनीस करता, जाका रुल्स रेग्युलेशन खबर आसा, ताका डेफिनेटली मुख्यमंत्र्याक तें खबर आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ताणेंय विचार केलो आसतलो. कारण हो तर म्हजो सब्जेक्ट. PWD हो म्हजो सब्जेक्ट. खूब वर्सां पयलीं सुद्दां हांव तातूंत आसा आनी तातूंतले प्रत्येक गोश्ट म्हाका ताची जाण आसा त्या गोश्टीची आनी त्या खातीर तो प्रयत्न ताजो आसतलो. तुम्ही मुख्यमंत्र्यांचेर ह्या 2 खात्यां खातीर दबाव हाडलो असोय हें जाता? केन्नाच ना. अजून वचून हांवें तसलें केन्नाच करूं ना. फाटल्याय गव्हर्मेंटान करूं ना, ताज्या पयलींय करूं ना. शेवट मेरीट म्हणून कितें तरी आसता. जो मनीस रुल्स रेग्युलेशन जाणा, जो मनशाक सगळ्यो गोश्टी कळटा, ताका मेरीट हें आसताच. आनी त्या मेरिटाचेरूच मनीस वयर सरता. ह्यो सामक्यो सत्यस्थिती आसा. आनी तातूंतलो म्हजी एक हें आसा की प्रत्येक फायल हांव वाचतां. प्रत्येक फायल वाचल्या शिवाय हांव डिसिजन दिना. हांव स्वता वाचतां. हांव म्हजे PA किंवा OSD किंवा जे PS आसता ताका सांगना. हांव स्वता वाचतां, ताजेर नोट्स हांव स्वता बरयतां आनी त्या नंतरूच ती फायल मुखार वता. म्हाका एक गजाल सांगात, इतली जे बदनाम जाल्लें खातें आसा PWDचें, तें जेन्ना तुमी आतां सांबाळटात आनी खंय तरी करप्शन फ्री गव्हर्मेंटाचो नारो दिला मुख्यमंत्री, बरोबर. ही 5 वर्सां सरकार जर सारकी चल्लें तुमच्या मना प्रमाणे, कॅन यू एश्युअर टू द पीपल ऑफ गोवा की PWD विल बी झिरो करप्शन? 101%. कारण आतां जो आमकां फंड्स आसा त्या फंडांत आमी जी कामां करून दाखोवंक शकतले ताजे वयल्यानूच एक सिद्ध जातलें की आमकां आनी मुखार चड फंडाची गरज ना म्हणून. आज जे बजेट दिलां आमकां, रोड्स आसूं किंवा इतर, तातूंत जर 15% वार्षिक 15% बजेट हे इन्क्रीज जाताच. तितलेच जर वाडले आसत जाल्यार त्या बजेटांत सबंद गोंयांत रस्ते आसूं, उदक आसूं किंवा इतर ज्यो गोश्टी आसा त्यो जी प्राथमीक गरजा मनशाच्यो ज्यो आसा त्यो पूर्ण करपाचो प्रयत्न ह्या दिल्ले बजेटांत हांव पूर्ण करून दाखयतले. नवीन प्रकल्पाचे कितें सरकारी पावण्याचे असो बोवाळ जाल्ला की जे मोठे मोठे नवीन प्रकल्प आहात ते PWD कडेन वचनासतना GSIDC कडेन वतात आनी हाजे फाटल्यान कांय डेलिबरेट लॉजिक्स आसात? ना, कांयच ना. वयल्यान हांवूच ताका सांगता स्वता की अमको रस्तो अमके दिसा हांवें कॅबिनेट डिसिजन घेतलां, तो रस्तो GSIDC तूं घे. कारण खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसता की PWD सगळींच कामां जाता अशी ना. फॉर एक्झाम्पल ती नॅशनल हायवे वर्क आसा ती PWDनीच करची पडटा. कारण ताका युनियन मिनिस्ट्री लागता आनी युनियन मिनिस्ट्री अथॉरिटी ऑफ इंडिया हायवे ऑथॉरिटी लागता. MORTH जी म्हणून MORTH म्हणजे पयलींची MOST, आतांची MORTH, ती जी हें आसा युनियन मिनिस्ट्री, ती युनियन मिनिस्ट्री हेच्या फाटल्यान आसता आनी त्या खातीर तो जो फंड्स येता तांचो PWD थ्रूच येता. तो गव्हर्मेंटाचे जो डिपार्टमेंट आसता ताणेच युटिलायज करचो पडटा. आनी त्या खातीर जे पळय आतां फॉर एक्झाम्पल जुवारी ब्रीज आमीच घेवचो पडटा, आमचो खांडेपार ब्रीज आमीच घेवचो पडटा, आमचो माशेचे ब्रीज आसा काणकोण माशे तो ब्रीज आमीच घेवचो पडटा. म्हणजे अशे जे नॅशनल हायवे आनी हे प्रोजेक्ट आमी घेतिल्ले आसा. वायलेच जो स्टेट हायवे फॉर एक्झाम्पल करासवाडा टू खांडेपार उजगांव जो 4 लेन करपाक सोदता, स्वता हांवें डिसिजन घेतलां की ते GSIDCन घेवचे आनी ती फायल ऑलरेडी सेंड टू GSIDC. अशें न्हय की तांणी व्हेलां ते करना, हांवें स्वता तें डिसिजन घेतलां. शेवट आमी कितें पळोवपाक जाय, लोकांक आमी बरें काम आनी बेगिनात बेगीन काम खंयचें दितलें. सगळींच कामां जर एकूच डिपार्टमेंट करपाक लागलो तर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट तो कित्याक जाय? 2 प्रोजेक्ट ह्या कारकिर्दी भितर तुमकां करपाचें स्वप्न आसा? हय, डेफिनेटली. कशे 2 प्रोजेक्ट खंयचे? एक जुवारी वीच वी वॉन्ट टू बिल्ड विदीन 3 years.
सादारण 2015 पर्यंत आमकां तो कंप्लीट करपाक जाय. दुसरो खांडेपार ब्रिज ज्याची अत्यंत आवश्यकता आसा आनी सगळ्यांत एक पायलट प्रोजेक्ट म्हाका कंप्लीट करपाक जाय आनी तो म्हणजे बाणस्तारी. म्हणजे पयली जी फेज आसा ती ऑलरेडी आमी चालू केली. गोवा ओल्ड गोवा टू पणजी 4 लेन, त्यानंतर बाणस्तारी टू ओल्ड गोवा 4 लेन कसो आसचो हे आमी तातूंत दाखयलां. तातूंत आमी स्पेशल मोटरसायकल लेन, कारण गोंयची जी मोटरसायकल ड्रेनेज आसा ती खूब मोठी आसा. आज जवळ जवळ 8 लाख व्हेकलांत 3 लाख सुमार मोटरसायकली आसा. सो मोटरसायकली चड आशिल्ल्या कारणान म्हजो एक हें आसा, मनसुबो आसा की एक तांच्या खातीर लेन आसची, म्हणजे जे एक्सिडेंट मॅक्सिमम लेन तुम्ही तयार करून एक सारको पायलट प्रोजेक्ट कसो आमी ओल्ड गोवा टू पणजी आमी दाखोवन दितले आनी येता ते 2 वर्सां भितर तो कंप्लीट जातलो. जुवारी केन्ना जाता? जुवारी सादारण 2015 एंड पर्यंत कंप्लीट करपाचो आमचो मनसुबो आसा. ऑलरेडी आमी NOC खातीर लेटरां सेंट्रल गव्हर्मेंटाक धाडपाची तयारी केल्ली आसा. येता ते विका आसत किंवा नेक्स्ट 3-4 डेजांत ते लेटर आमचे NOC आमकां जाय पडटा. खंयचो प्रोजेक्ट आमी जेन्ना युनियन मिनिस्ट्रीचो आमी हाताक येता तेन्ना आमकां युनियन मिनिस्ट्री कन्सर्न युनियन मिनिस्ट्री NOC घेवची पडटा. बरोबर. त्या खातीर ऑलरेडी आमी प्रोसेस चालू केला. कमिंग टू द लास्ट पार्ट ऑफ दिस इंटरव्यू, फोंडे सारक्या वाठारांतल्यान, मडकय सारक्या वाठारांतल्यान, पिळवा सारक्या वाठारांतल्यान आता सद्याक मातशी वारे व्हांवपाक लागला की MG इज स्ट्रॉंगर दॅन BJP. आनी इवन पंचायतीच्या टायमार खंय तरी ते युतीचे सख्य जे आशिल्ले ते युतीचे सख्य दिसनाशिल्ले. खंय तरी मातशी तडे गेल्यात. कशें जालां की ह्या ज्या गोश्टी त्या खंय तरी कार्यकर्ते मदीं जाता, जायना अशें न्हय, पूण तो कंट्रोल करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. खुद्द मनोहर पर्रीकर आनी हांवें तो कंट्रोल करपाची. पूण एक एकदां कार्यकर्तो आयकना, ताका दिसता आपूण निवडून येतलो, आपूण 11 सीट हाडटा, आपूण 5 सीट हाडटा, 4 सीट आसा. पूण सत्य परिस्थिती जेन्ना निकाल जाता तेन्ना ताका कळटा आनी त्या नंतर ह्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. सत्य परिस्थिती तांकां कळ्ळे नंतर त्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा, तातूंत कांय अर्थ ना. हांव एश्युरन्स दितां, मगो आसूं भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो आसूं, मगोचो पंच आसूं किंवा भारतीय जनता पक्षाचो आसूं, फोंडा महालांत जितले पंच निवडून आयल्यात ते सगळे आमचे. आमचे कोणाचे? आमचे म्हणजे युतीचे. आनी युतीचे जेन्ना मनीस आसता तेन्ना हांव इतलेंच एश्युरन्स दिता, प्रत्येक वार्डांत जाय तशें काम. युतीक तडे गेल्ले ना, खंयच भितर वच्चे ना आनी ते न वचपा खातीर आमचो सदांच प्रयत्न. ना म्हाका तरी दिसना तडे कपचे वच्चे ना, कारण आमचो एम आसा आमी ह्या 5 वर्सांत गोंय कशें साकार करूं शकता हें आमकां दाखोवपाचो म्हजो एम आसा. आनी मनोहर पर्रीकाराचो तर आसाच. ताणें स्पश्ट म्हटलां आपल्या ह्या 5 वर्सांत आपल्याक एक वेगळेपण गोंयांत दाखोवपाचें आसा आनी ताचे बरोबर हांव आसा. सो यू आर फर्म विथ देम आनी आय एम विथ हिम बिकॉज he also want development of Goa in all respect. म्हणजे in education, in संस्कृती ताका जपिल्ली जाय, सगळ्यो गोश्टी जेन्ना मनशाक जाय. So your vision is common, so there is no problem. ह्या हाजेर आमी आयची मुलाखत हांगा सोंपयतात. इतली व्हडली डिसिजना उपरांत डायरेक्ट सरकारांतले म्हत्वाचे मंत्री नंबर 2 चे मंत्री स्टुडियो भितर आयले. तुम्ही मुलाखत दिली, गडबड आशिल्ली तरी आसतना आयले आनी मुलाखत दिली, गोंयकारां मुखार विशय मांडले. सो थँक्स अ लॉट, इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. थँक्यू.